Police on Friday arrested activist Rama Kengkonkar for allegedly making a derogatory and threatening statement against Goa Chief Minister Pramod Sawant. Opposition parties criticized the arrest, calling it a suppression of activists. Rama Kengkonkar, a local activist, was remanded into judicial custody for 14 days following his arrest for allegedly making derogatory remarks about Goa's chief minister. The arrest, which took place yesterday, has sparked a wave of controversy, with both activists and opposition parties in the state condemning the police's actions. Many have labeled the arrest as a case of high-handedness by the government, accusing authorities of stifling dissent. 35(3) of BNSS आणि ताणे कॉम्प्लाय केल्ले जेन्ना 35(3) BNSS नोटीस काढून ताणे कॉम्प्लाय केल्लो तो हांगा इन्व्हेस्टिगेशनाक आयिल्लो तेन्ना इफ द police believed that his arrest was necessary, then action under 35(5) should have followed. पण अशा तरेन अरेस्ट करप एक ST समाजातलो भुरगो रामा काणकोणकर जो आज ST समाजाचो आवाज गोंयकारांचो आवाज जावन फुडें सरता त्या रामांक आज अरेस्ट करप हो डेमोक्रेटीक प्रोसेस जो आसा 19 आमच्या आर्टिकल 19 म्हणटा आमी फ्रीडम ऑफ स्पीच. When you are making a statement against Chief Minister or otherwise, which is a public figure statement, अशा प्रकारची सेक्शनां लावप आणि अशा तरेन अरेस्ट करप आणि फॅमिलीक ताच्या बद्दल इन्फॉर्मेशन न दिवप, आय थिंक दिस इज समथिंग दॅट इज अनहर्ड ऑफ. आमी सांगता की गोंयान लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आसा तें वर्स जायत आसा. मे इट बी इन टर्म्स ऑफ बाउन्सर्स कल्चर वीच इज कमिंग ऑन, ट्रेसपासिंग गोंयकारांच्यो जमनी खावप, गोंयकारांच्यो जमनींचेर घालो घालप, घरांनी ट्रेसपास करप अशें आसतना आज जेन्ना रामाक अरेस्ट जाता आतां ताका रिमांडाक व्हेला. कोणाकूच खबर ना ताका रिमांडाक व्हेला म्हणून. ताजी बायल ताजी फॅमिली हांगा भायर रावन विचारपूस करता की बाबा रामा आसा खंय. तांकांय जर हक्क ना रामाक मेळपाचो वा ताज्या एडवोकेटाकूय जर हांगा हक्क ना रामाक मेळपाचो, देन वेर इज BNSS एंड कायदो आज अस्तित्वात हाडला ताजो वॉट इज द सँक्टिटी ऑफ दॅट लॉ. When I came here, I got to know that he has been taken for remand to Margao. Till then, nobody knows. Why Margao? Because judge, who is supposed to be here in station in Panjim as a judge in charge of today's roster, she is not here, and she is in Margao. And now that's why remand has to be taken in Margao. So, म्हणल्यार फाटल्यान थंय वचप, एक तर police remand घेवप किंवा ताजी JC घेवप आनी ताका कोलवाय धाडप. Is this what police want to do on a weekend? So that ताजी बेल डिफिकल्ट जावप, आय थिंक दिस इज अनहर्ड ऑफ. हांवें डिफेन्स प्रॅक्टीस केल्या पूण अशा प्रकारची जी कार्यपद्दती आज गोवा पुलिसान एकवटायल्या ही आमी केन्ना पळोवनाशिल्ली. एंड आय थिंक इट इज अनफॉर्च्युनेट दॅट समबडी हू इज कमिंग फ्रॉम ST समाज, मोर पर्टिक्युलरली ST आय एम रेफरिंग टू बिकॉज ही हॅज बिकम द वॉयस ऑफ ST समाज. आज रामा काणकोणकर आज जो उपेक्षीत घटक गोंयचो आसा जो ST समाज आसा ताचो आज तो आवाज जावन फुडें सरतालो. ताजो आवाज बंद करपाचो हो प्रयत्न आसा, बहुजन समाजाचो आवाज बंद करपाचो हो प्रयत्न आसा अशें आमकां दिसूंक लागला. एंड आय थिंक इट इज एब्सोल्युटली रॉंग दॅट इज वॉट इज हॅपनिंग एंड द मॅनर इन वीच इज हॅपनिंग. 35(3) BNSS when notice has been issued, there is compliance which is there which he has done, and if he has not complied with, there is a procedure which is prescribed. हो प्रोसिजर आमी फाटले फाट जेन्ना एक गोंयान केस जाल्ली, तुमकां खबर आसा गोंयची एक फेमस केस जाल्ली, आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट द नेम, बट थंय 35(3) चो जो प्रोसेस आसा तो टू द टी फॉलो केल्लो. Why different law for Rama and why different laws for that person who was a close person of BJP? So राजकारण करचें, सरकारान राजकारण जाय तशें करचें, पूण लोकांचे डेमोक्रेटीक रायट्स जे आसा ते ताचेर आघात करून करचें. आनी मोर पर्टिक्युलरली जेन्ना एक बारीक समाजांतलो मनीस आवाज जावन फुडें सरता, ताजो आवाज जर बंद करपाचो प्रयत्न जालो जाल्यार हे सगळे जे एक्टिविस्ट आसा, हे सगळे जे हांगा गोंयकार आसा, जे लोक आसा तांचे बरोबर आमी रावतले. आय एम गोईंग टू मारगांव टू हेल्प हिम इन गेटिंग दॅट बेल एप्लिकेशन डन. वी आर कन्विन्स्ड इन दॅट बेल हॅज टू बी डन बिकॉज हीज वॉयस कॅनॉट बी इन जेल. हीज वॉयस कॅनॉट बी इन जेल. सरकाराक खुशी जातली तो जेलीन बसल्यार. His voice has to be heard outside of jail, and his voice will be heard through the activists who are present here and the people of Goa who are going to stand by a person like Rama. So I think it's time. Democracy as a constitution हे ते रायट म्हणटा, सरकार कार्यक्रम करता हे सांगपाक की आमी कॉन्स्टिट्युशनाची पुजा करता म्हणून. पूण आज रामाच्या अरेस्टान कॉन्स्टिट्युशनाची धजा केल्या आज गव्हर्मेंटान. Police have acted in violation of BNSS. It is very clear
that when a notice was issued, this is not the manner in which police is supposed to act. एक तर पोलिसांक ट्रेनिंग दिवपाची गरज आसा किंवा एक ट्रेनिंग दिवची पडटली की पॉलिटिकल प्रेशरा अंडर अशा प्रकारचे अरेस्ट करच्यांनी. दिस इज एब्सोल्युटली पॉलिटिकल एंड I think it's time that people of Goa rise against this suppression and oppression. तुमची फॅमिली रामा काणकोणकार हो एक एक्टिविस्ट. हो एक्टिविस्ट शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीचो म्हळ्यार मूळ गोंयकार समाजांतलो. आनी अरावंड 24-25 ऑक्टोबराक एक कंप्लेन दिल्ली की सांकवाळचे सेक्रेटरीन ताका आपले समाजाचे नांवान गाळी मारली आनी ST एट्रॉसिटीज एक्टाचे अंडर एक FIR रजिस्टर केली. सगळे ST कम्युनिटीचे समाजाचे ऑर्गनायजेशनां जी आहा ती एक जाली आनी तांणी वचून वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिली आनी ह्या सेक्रेटरीचेर एक्शन मागली आनी हे मॅटर ST कमिशना कडेन गेले. आतां 4 म्हयने जाले ST कमिशन ते मॅटर घेवन बसलां. तांणी ताजेर कांय निर्णय दिवंक ना. ताजे मदीं जो एक्टिविस्ट रामा काणकोणकार जो मूळ गोंयकार हाणें जी कंप्लेन दिली कंप्लेनंटाकूच काडून पुलीस रातचे भितर उडयतात. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ असो की जे पुलीस ऑफिसरांनी ह्या रामा काणकोणकाराक जो कंप्लेनंट आहा ताकाच जो भितर उडयला ते ST एट्रॉसिटीज एक्टा अंडर एक मूळ गोंयकाराचेर एट्रॉसिटी करतात. आनी हें मॅटर जर आमी एस्कलेट केलें आनी देशाच्या प्रेजिडेंट म्हळ्यार प्रेजिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी एक शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीची आहा तिजे कडेन एस्कलेट केलें जाल्यार हे गोंयचे पुलीस ऑफिसरांनी जे घणसाबैल जाल्या IPS ऑफिसर सांगता आनी काडून भितर उडयतात तांचें कितें जातलें तें तुमी चिंता. सो हांव विचारूंक सोदतां सरकारा कडेन गोंयांत इमर्जन्सी डिक्लेअर केल्या काय कितें की कोण उलयता त्या मनशाक काडून रातचो भितर उडोवंक जाता अशें कितें जालां? इमर्जन्सी बी डिक्लेअर केल्या ऑर इज दीस एन अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी? आनी गोंयच्या शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीक हांव सांगूंक सोदतां की आज रामा काणकोणकाराची गत जाल्या फाल्यां ही तुमची जावंक शकता आनी परां अशें जावंक शकता की हो ST एट्रॉसिटीज एक्ट आसा तोच डायल्यूट जावन वतलो जंय तुमकां तुमच्या समाजाच्या नांवान गाळी मारूंक शकतले. जे गावडा कुणबी वेळीप लोक आसात हांच्या हातान जो संविधानान तांकां एक प्रोटेक्शन दिलां, घटनेन जें तांकां प्रोटेक्शन दिलां हें प्रोटेक्शनूच वतलें आज जर ते उठले ना जाल्यार. आनी दुसऱ्या एक्टिविस्टांक सांगूंक सोदता हांव आनी दुसऱ्या पॉलिटिकल एक्टिविस्टांक सांगूंक सोदता आज रामा काणकोणकाराची ही पाळी आयल्या फाल्यां तुमची येवंक शकता. तो सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. अशें जें हें जी सालाजार शाही जी चलता जी एक अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी जाल्ली आहा जंय म्हळ्यार हिटलराच्या टायमार जेस्टापो येवन तुका उखलून व्हरताले ती जी परिस्थिती गोंयांत आयल्या ही गोंयाक सोबना. आनीक ओग्गी जर रावले आमी गोंयकार जाल्यार ही फाल्यां आज ताका फाल्यां आमकां जावंक शकता. ताजे खातीर हांव मागतां की आमी सगळ्यांनी एक जावंक जाय आनी आमी रामा काणकोणकारा बरोबर रावंक जाय आनी बिनशर्त ताका ताजी सुटका जावंक जाय. नाजाल्यार संविधानाची घटनेचे हत्या गोंयांत चालू आहा. तांकां जें प्रोटेक्शन दिलां तें प्रोटेक्शन वता काय म्हणून सरकार एक पील घाल्लें आहा. हें जर पचलें जाल्यार फाल्यां हो अधिकारूच ST कम्युनिटीचो शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीचो जांकां आमी मूळ गोंयकार म्हणून मानतात तांचें हें प्रोटेक्शनूच वतलें. आनी हें वचूंक जर नाका जाल्यार आज सगळे एक जाया आनी मागात की अनकंडिशनली रामा काणकोणकाराची सरकारान रिलीज करूंक जाय हें म्हाका दिसता गरजेचें.